अकॅडमीचेर जो पावस एकूच पडलो, एकूच दडक जी आयली, 1-2 वरां पावस पडलो, तातूंत सिलींग कॉलॅप्स जालें. म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे, जो स्वताक शहाजहान समजतालो, ताका लक्षांत आसपाक जाय की शहाजहानान जो ताज महल बांदलेलो तो 500 वर्सां जालीं थंय अजून उबो आसा. 490 वर्सां सुमार जालीं. 1632 बांदलेलो. कितलेशेच पावस, कितलीशीच वादळां पयलीं तसोच उबो आसा. जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता. हो गोविंद गावडे स्वताक जो शहाजहाना कडेन कंपेर करतालो, तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो. हें जें कितें जालां तें गोंयचो जो आमचो शहाजहान मंत्री आसा तें कमिशन घेवन घेवन इतले शहाजहानान खंय ताज महल बांदलेले तांचे हात घातलेले आनी तांणी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां घातल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम सब स्टँडर्ड जालां. फाटल्या पावसान आमी पळयल्लें की ताज महल जो गोंयचो आहा ताचो कुडको कोसळ्ळेलो कला अकॅडमीचो, तो परत रिपेर केलो. 2 वरांच्या पावसान परत ताचें सिलींग कोसळ्ळें. जर 15-20 दीस जर प्री मन्सून शॉवर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताज महल जी कला अकॅडमी आसा ती व्हांवून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताज महल म्हणून गोंयचो 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावन आसा. त्या खातीर शहाजहाना कडेन रिक्वेस्ट आसा, मातशें थोडे घेतल्याचे परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी क्वॉलिटी काम करपाक लाय, रिपेर करपाक लाय, कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातूंत. नॅशनल गेम्साक आमी पळयलां सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें तें कशें गळटाले. अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा काडल्या आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो, ताजेर म्हाका दिसता अशें पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतले वर्सां पासून बांदलेली, केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो, ताजी अशी दुर्दशा करून दवरप, हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. गेली 2-3 वर्सां जाली पळयता आतां कला अकादेमीचें काम चालू आसा आनी जेन्नाच्यान हें काम चालू आसा तेन्नाच्यान थंयसर पाडूच पडलेली आसा. म्हाज्या हिसपान जाल्यार तें काम तुमी हातीन घेवंक नासलेलें न्हू जाल्यार खूब बरें आसलेलें. आमच्या तिजोरींतलो पयसो वाचतलो आसलो कितें आनी इतली हानी जावची नासलेली. आयज जो कॉन्ट्रॅक्टर तुमी थंयसर जो नेमलेलो आसा आनी तेणी जी कामां केल्लेली आहा न्हू, हेका आयज अरेस्ट करपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जो चीप क्वॉलिटीचो जो वर्क जाल्लो आसा आमी गेल्या वर्साय पळयला आनी आतां पावस एकूचदा पयर बेश्टी झलक दिल्या पावसान आनी ते झलकीर फॉल सिलींग पडलें. आतां फॉल सिलींग पडलें आनी हे सगळे नाका जाल्लेले गोश्टी चालूच आसा. अरे म्हाका एक कळना कित्याक सांग, हेचेर दखल आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर कित्याक घेयना, ती कित्याक सिरियस ना काय म्हणून. आनी स्पेशली हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदतां, बाबा रे कितें चलयलां हें, कितें चलयलां, कित्याक तुज्या कॅबिनेटान हे सगळें आहा आनी हे चल्लां ते सगळे लोक पळयता, हाशे जाता तुमचे, एक्टिविस्ट वचून थंयसर बोवाळ मारून तुमकां ओपनली करून दाखयता कितें रे, आनी तुमी हो सब स्टँडर्ड वर्क एक्सेप्ट करता. आयज तडका फडकी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयलीं काडून उडोवपाक जायो आनी तेचे कडल्यान ही लुकसाण भरपाई जी आहा न्हू कितें, ही सगळी तेचे कडल्यान रिकवर करून घेवपाक जाय. आतां म्हाका दिसता कितले थंयसर प्रोग्राम जातले आसले ह्या 2-3 वर्सां, ते सुद्दां थंय आडोन उरलेल्या भशेन जाले. कितें, कोणाच्या खातीर? तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर. कितें, तुमी लोकांचो जीव घेवपाक उठल्या मरे. फाल्यां सकाळी कला अकादमी रेडी जातकूच भितून जेन्ना लोक बसतले तेन्ना गॅरंटी कितें की ती सेफ आसतली म्हणून. लोक बसलेले आसतना जर सगळें सिलींग जर कोसळून पडलें लोकांचेर आनी थंय मानहानी जाली, लोक मेलो बिलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? म्हाज्या हिसपान जाल्यार कला अकादेमीचें काम जेन्ना आनी 5-6 वर्सांनी कंप्लीट जातलें, 5-6 वर्सांनी कंप्लीट जातलें तेन्ना हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, आतांच त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान बरोवन घेया. हांगासर जर कितें जर हादसो जालो आनी कोणी जर मेलो सपोज, जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी आमी जे आहा न्हू, आमी कितें म्हणटले, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंयच्या सरकाराची. कित्याक सांग, तुमीच तो कॉन्ट्रॅक्टर नेमलेलो आनी ताका कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लेले आनी तेणी सब स्टँडर्ड कामां पळोवन अरे दाखोवन दिलें मरे, देवान दाखोवन दिलें की तो काम करपाचो लायकीचो ना, केपेबल ना म्हणून तो कोण तो कॉन्ट्रॅक्टर. तरी तुमी ताका ती कामां दिता आनी आयज मेरेन काम कंप्लीट जावंक ना. आनी परिस्थिती पळयत जाल्यार हांवें दिसता फुडलीं 5 वर्सां ते कला अकादेमीचें काम कंप्लीट जावचें ना. देव बरें करूं. मिडिया मार्फत आमकां कळ्ळें की परतून एकदा 3रे फावट कला अकॅडमीन परते एक कॉलॅप्स जाल्लें आसा. तुमकां याद करून दिता मिडिया भावांक, जुलय 2023 विधानसभे सत्राच्या 1 दिसा पयलीं त्या वेळाचेर कॉलॅप्स जालें. आनी जेन्ना कॉलॅप्स जालें तेन्ना आमकां विधानसभेन उत्तर दिलें सरकारान की तो पार्ट टचूच केलो नाशिल्लो म्हणून, आनी तो ओल्ड पार्ट. ताच्या नंतर आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय, आदरणीय अध्यक्ष विजय सरदेसायान सारके 2 दिसान 0 आवराक अलॉंग विथ CD प्रूफ थंय कशें काम चलतालें कॉलॅप्स जाल्ल्या पार्टाचेर आनी डिपार्टमेंटच्या ऑफिशलांनी मंत्र्यांनी नोव्हेंबर 2022 थंय इन्स्पेक्शन केल्लें. ताचे व्हिडिओ विधानसभा पटलाचेर दवरले आनी हातून सरकार उक्ताडार पडले. ताच्या नंतर
जानेवारीच्या म्हयन्यात ह्या वर्साक नव्या वर्साक परतून एकदा मेन ऑडिटोरियमाची फायर लायन हातूंतल्यान उदक लिकेज जालें मेन ऑडिटोरियमात आनी मागीर सोरोप बिरोप आयलो ताजे व्हिडिओ व्हायरल जाले खुर्च्यो थोड्यो मोडिल्ल्यो हे व्हायरल जाले हे जानेवारी 2024 आतां आमी फेब्रुवारी मार्च एप्रील म्हयन्यात आहा आयज सकाळ फुडें उठ्ठा आसतना बातमी आयली की फॉल सिलींग कॉलॅप्स जाला आनी जशी न्यूज व्हायरल जायनाका एका वरान कळ्ळें की मिडिया भावांकूय बंदी घाल्या म्हणून वचपाक